Hello and welcome to Inco News. A wave of concern has swept through the Kaljibagh beach community after found illegal cut down several large trees along the shoreline. These trees, planted by Forest Department several years ago as a part of environmental preservation initiative, are crucial for protecting fragile coastal ecosystem. Local residents and environmentalists are now demanding swift investigation and strict action against those responsible. कालजीबाग हेजेर डिस्ट्रक्शन जी झाडां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान रोयलोली 60 वर्सां पयलीं ती झाडां कोणें कातरली ती कोण ती आमकां खबर ना ती इन्वेस्टिगेशन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट करपाचें आनी ते कोत्ताय म्हूण आयकलां आमी. आतां ही झाडां जी 40-50 वर्सांची ती कातरली ही तर ही आमगेले मॅन मेड तर डिजास्टर करूंक लागले जाल्यार हेज्या मुखार कितें जातलें. आमचे गांवचें जें उदक आतां डे बाय डे हें चडत आहा आनी ही जी आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो इतली आतां झाडां 2000 झाडां लायलाय ती मोत्ताय जावं कोण काण उडयताय फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान वच ना तेन्ना जाल्यार ही रोयलोलीच झाडां तर डिस्ट्रक्शन करूंक लागले मॅन मेड जाल्यार हेज्या मुखार आमगेल्या गांवचें फ्युचर कितें. हाजेर कितें बिचाचेर कितें इफेक्ट जावपाक शकता. भरपूर इफेक्ट जातलो. आतां तूंच ह्याच सिजनाक आमगे कालजीबाग बिचाचेर सादारण 20-30 झाडां हेजान खोलायली समतीच आनी एक 5 वर्सांनी म्हाका दिसता हो बीच आनी उरपाना हो वॅनिश जातलो समतोच. सामकें इतलें डिस्ट्रक्शन जातलें तर मनीसूच तर हें काबार करूंक लागलो जाल्यार आनी उरलें कितें. अंदाजे कितली सुमार झाडां मारलेली आसा ही सादारण आतां मुगे जें हांवें चोयल्या प्रमाणे सादारण मोठी 50 ते 60 वर्सां झाडां सादारण 4 कितले मारलो आहाय तेमी मोठी सारकी मोठ्यांत मोठी झाडां. हेजेर ऑथॉरिटीन सामकी स्ट्रिक्ट तेंचेर कारवाई करपाक जाय नाजाल्यार चालूच उरतलें अशें. आनीक हेज्या मुखार म्हाका दिसना ही रोयल्या जातोयशी म्हूण झाडां. हेजेर आमगेल्या MLAन जावं आमगेल्या सरपंचान हेजेर जाता तितले बेगीन कारवाई करपाक. अशें गोंयभर फॉरेस्टान आपल्याली जमीन सोडून सुद्दां प्रायवेट लोकांची जमीन आशिल्ली ती प्रायवेट फॉरेस्ट करपाक सुरवात केली. कारण फॉरेस्ट जे आसा ते खूब वाडोवचें आनी जे आतां क्लायमेटाक परिवर्तन जाता तें खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय अशें तांचें मत आशिल्लें. जेन्ना तुमी प्रायवेट जमनी सुद्दां प्रायवेट फॉरेस्ट करपाक लागले आनी तुमची स्वताच्यो जमनी तुमी सांबाळनात जाल्यार कशें जातलें. होच एक अनुभव तळपण बिचाचेर आयला. तळपण बिचाचेर काही लोकांनी आपली शेकांची हातपाय पसरपा खातीर जी 60 वर्सां फाटली झाडां जी व्हडली झाडां आशिल्ली ती अकस्मात मारून झाडांची कत्तल केल्या. आनी जेन्ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कळ्ळें तेन्ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे अधिकारी येवन हांगा तांणी पंचनामा केला आनी फाल्यां परत ताची खंय व्हॅल्युएशन करतले आनी ताचे प्रमाणे फायन मारतले अशें म्हणून कळ्ळां. त्याच बरोबर भितरल्यान एक म्हायती बी अशी कळ्ळ्या की ही जर फायन चड जाता जाल्यार ती सेटल करून कमी करपा खातीर खंयची तरी एक गट आसा तो खंय प्रेशर हाडपाक सोदता अशें म्हूण आयकलां. पूण फॉरेस्ट डिपार्टमेंट किंवा कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा हांणी हाका बळी पडचे न्ही. ज्या व्हॅल्युएशन झाडांची आसा त्या व्हॅल्युएशना प्रमाणे तांकां फायन मारपाकूच जाय. त्या प्रमाणे समज जर अरेस्ट करपाक पडल्यार अरेस्ट सुद्दां करपाक जाय. कारण अशें पळोवपाक लागल्यार अटेम्प्ट टू मर्डर ही जशी व्हडले जाणटी मनशाची मर्डर जर करत जाल्यार ताका जी कलम लागतात
तीच कलमां झाड मारल्यार सुद्दां लागूंक जाय, कारण ही झाडां 60-60 वर्सांची फाटली झाडां अकस्मात कोण तरी विदाउट परमिशन आनीक फॉरेस्टाच्या प्रॉपर्टीन जेन्ना झाड मारता तेन्ना ताजेर एक्शन कित्याक लेट जाता अशें म्हणून लोक प्रश्न करतात. त्याच बरोबर आज तुमी पळोवपाक शकतात हांगा फॉरेस्टरांनी भरपूर झाडां रोयल्यात. ही झाडां देखभाल करपी एक टीम आशिल्ली, पूण तांकां ब्रेक दिला आनी ब्रेक दिल्ल्या कारणान हाची देखभाल जायना आनी ही झाडां कोण तरी येवन हुमतून उडयता. हाचे कारण इतलेंच की फाटल्याच्यान जर शेक घालत जाल्यार ही मुखारली झाडां जर व्हडली जायत जाल्यार आमची शेक दिसची ना आनी मुखार आमकां प्रॉब्लेम जातलो. पूण मुखारली तयारी आतांच करपाक लागल्यात. ताका लागून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे जे अधिकारी आसात ताणें हांगा लक्ष घालपाक जाय. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो स्टाफ वाडोवपाक जाय, तो डे एंड नायट उरपाक जाय, कारण हांगा आतां ही झाडां रोयली ती सुद्दां उमटून काडपाक लागल्यात. त्याच बरोबर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची व्हडली व्हडली झाडां मारपाक लागल्यात. सिंहगडाचें उल्लंघन जावपाक लागलां आनी आयज जर हे खंय स्टॉप केलें ना जाल्यार हाचे फुडली येणारी आमची पिढी समुद्राचेर येवपाक भितली. त्याच बरोबर हांगा आयज रिपोर्टर आयले म्हूण कळ्ळें तेन्ना काही लोकांनी आपल्या घरांतले कुत्रे सोडले आनी कुत्र्यान आमचेर अटॅक करपाचो प्रयत्न केलो. पयरूच गव्हर्मेंटान एक कायदो काडला की पोशिल्लो कुत्रो जर कोणाक चाबत जाल्यार ताका चडांत चड 10,000 फायन पडूंक शकता म्हूण. तेन्ना तुमी जर समुद्र किनाऱ्याचेर ही कुत्री पोसल्यात आनी रिपोर्टर आयले की आनी कोण आयले की जेन्ना कुत्री सोडटात तेन्ना ह्याय लोकांचेर कारवाय जावची अशें लोक मागतात. कारण प्रत्येकाचो जीव प्रत्येकाक व्हडलो आनी जर कुत्र्यांनी चाबत जाल्यार हाची जबाबदारी कोण घेतलो ही कोणे तरी घेवची आनी ज्या लोकांनी कुत्री पोसल्यात तांचेर कारवाय करची अशें आमी लोकांनी मागलां. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.